बिलां जी घातलेली आसा माझी 6 बिलां आसा टोटल मेळोन आमची 21 बिलां आसा ती अजून पर्यंत इंट्रोडक्शन स्टेजीचेर हाडलेली ना आनी तुमी पळयलें आसतलें गेल्या ती 4 वर्सां एकूय प्रायवेट मेंबर बील जें आसा तें ह्या सभागृहांत येवंक ना सो खरें म्हटल्यार आमचें जे लेजिस्लेटिव्ह जो अफेर्स आसता तितून मेन जो काम आसता तें बिलांचें आसता एक लेजिस्लेशन मांडपाचें आसता आनी तेज्या भोंवतणी आमी खुबशें काम फाटल्यान करता कितलेशे एक्सपर्ट्स आसा ती बिलां करपाक लागून तेंचे हातभार लागलेलो आसता माझी जी बिलां आसा थोडी बिलां 50 पेजीची पासून बिलां आसा सो तुमी इमेजीन करूंक शकता आसतलें 50 पेजीची बिलां समज रेडी करता जाल्यार तेजे बॅकग्रावंड कितलोच तो टायम उरता वर्साची वर्सां वयता ते बिल रेडी करता जाल्यार सो इतले जावन बसून आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा तेंची यंत्रणा आसा ती अपेशी ठरलेली आसा तशेंच जे लॉ डिपार्टमेंट आसा ज्या डिपार्टमेंटान वेटींग करपाक जाय आनी ते हाडून लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी जावं लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंटान दिवपाक जाय सो ते अजून पर्यंत दिना सो हे एक प्रेसिडंट म्हटल्यार दुसरे स्टेटीन जी प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसूं प्रायवेट मेंबर बिलां आसूं हांकां सगळ्यांक प्राधान्य दिता जावं कितें आसूं ते इंट्रोडक्शन स्टेजीर आयज बहुसंख्यक बीजेपीचो आमदार आसा आनी तांकां जाय नाल्यार डिस्कशन करून ते वोटिंगेक घालून भायर मारपाक शकता रिजेक्ट करपाक शकता जावं तेंच्यांनी बरोवन बसून दिवपाक शकता ही बिलां अशी ना ती सारकी ना वॉट एवर पण आयज अशें जालां की कॅरूच करिना बिलांक कॅर करिना कोणाक कॅर करना आमकां कॅर करना ऑपोजिशनाकूय कॅर करना लोकांक कॅर करना असो सरकार बीजेपीचो जाल्लो आसा सो आमच्या प्रती आमचे कडेन कितें जाता त्या पद्दतीन आमी आमचो आवाज बुलंद करतले आनी फुडें गोंयकारांकूय सांगता की बाबा हो सरकार जो आसा हो सरकार आयज गोंयकारांचो उरलेलो ना हो आपणाक जाय ती मनमानी करता गोंयचे जे जागे आसा हे राखपाक लागून आमी पयले 39A अंतर्गत कितलेशे लँड यूज चेंज जाता आनी आतां रिसंट आफ्टर द डिस्कशन टीसीपीचो जो डिमांड्स आसले त्या दिसा जावन परत नोटिफिकेशन आउट जाल्ले आसा आनी कितलेशे न्यू प्रपोजल्स जे आसा ते लँड यूज चेंज जाल्ले आसा तांकां रिकमेंडेशनां केल्ले आसा सो हितून इतलेंच कळटा ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें ना सो म्हाजे आनीक जे शॉर्ट डिस्कशन आसा 39A तेजे हांव डिमांड आयज घालतलो आनी ते स्पिकराकूय सांगतलो की हें शॉर्ट डिस्कशन 39A हाडचें म्हणून कित्याक हेजेर अर्जन्सी आसा आयज गोंय काबार जाता हें गोंय राखतले नाल्यार आमी सगळ्यांनी ह्या विधानसभेन आवाज करपाक विरोध लँड प्रोटेक्शन बील जे आसा ते आतां इम्पॉर्टंट अशें बील पळय व्हेरी इम्पॉर्टंट लँड प्रोटेक्शन आयज तुमी पळयता दोंगरांचे दोंगर कट जाता शेतांची शेतां सोंपता आनी गांवांचे गांव उद्ध्वस्त जाता तुमी पळयता आसतले कितलेशे ग्रामसभेक काल कितलेशे ग्रामसभा जाल्ले प्रत्येक ग्रामसभेक तो आवाज जाता जो मेगा प्रोजेक्ट येता दोंगर कट करता आनी ताका लागून लँड प्रोटेक्शन हें खूब गरजेचें आसा हांव सगळ्यांक आमदारांक रिक्वेस्ट केल्ली की ह्या लँड प्रोटेक्शनाक तुमी सपोर्ट करचो आनी हांव मागता आतां पासून समजोंक जाय गांवांत कितें जाता तें नाल्यार तुमकां 2027 लोकूच सांगतले की बाबा तुमी आयज लोकांचे अगेन्स्ट गेल्ले आसा ह्या शेमाचे अगेन्स्ट गेल्ले आसा आनी गांवांचे अगेन्स्ट गेल्ले आसा थँक्यू